दाखोवपी जशें तुमी नांव घेतलें म्हणून म्हणटा की तुमी सगळे वांगडा आशिल्ले सो बाकी सगळे समाजाक एसटी रिजर्वेशन गावले आनी तुमचो वाडो बरो पयलींच्यान आशिल्लो तुमकां गावना सो तुमकां तेंचो खंय ना खंय सपोर्ट आसा जेंका रिजर्वेशन गावला तेंकां ना म्हणून तुमकां खंत दिसता ना हांव सपोर्ट ना म्हणचो ना सपोर्ट आसा तेंचो असं ना न्ही प्रत्येक जाणांक आमी गेले उपरांत तेंचो सपोर्ट आसता ते मदीं मदीं आतां पयलीं आमचे तेवडकर साहेबांचो स्टेटमेंट काडलो की धनगराक कायद्यान पळोवपाक गेल्यार ते आमच्या तिनूय सभाचे की आनीकय हे आसात फाटी आसात तांकां पयलीं मेळोंक जाय आशिल्लो आनी मेळपाक जाय अशें म्हणटा सपोर्ट ना आसूं न्ही सपोर्ट आसा सगळ्यांचो पूण जेन्ना काल आमी उटाचे प्रेजिडेंटाक विचारले प्रकाश वेळीपाक की तुमकां तेको आसा काय म्हणून तुमच्या डिमांडाक तेंच्यांनी तेजेर कांय कमेंट करूंक ना तेंच्यांनी हय म्हणूंक ना न्हय म्हणूंक ना सो सपोर्ट कशें आहा म्हणटा सो आनी मूड एग्रेसीव न्ही हांव तशें हांव सपोर्ट कित्याक म्हणटा की आजून पर्यंत आमकां ओपोजूय तेमी कोणी केल्ली ना पूण आमची अपेक्षा आसा की आमी गांकुवेदांतले जे 3 आमचे भाव जे आसा ते जाले तेमी आमकां सपोर्ट करीत आसा आनी करपाकय जाय कित्याक आयज पर्यंत आमी 4 जाण एकठांय जावन आमी आमचो लढो आशिल्लो आमी जेन्ना 3 इनकूट जाले समाज आनी धनगर उरलो म्हणून आमी धनगर समाजान केन्ना अशें म्हणलें की तांकां पयलीं कित्याक दिलें आमकां कित्याक दिलें ना सगळे जाण धनगराक पयलीं मेळपा जाय म्हणटा तरी देखून धनगर फाटीं उरले आमी तांकां मेळ्ळे म्हूण केन्ना विरोध दाखयलो ना आमी उलट अशें म्हणलां 4 भावांतली आमची लढाई 4 भावांची 3 भाव इनकूट जाले एक भाव आयज नो फाल्यां आमचे इनकूट जातलो म्हळ्यार आमी केन्ना विरोध केलो ना आतां सुद्दां पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो प्रश्न येता तेन्ना सुद्दां हांवें अशें म्हणलां तो तेंचो अधिकार आमी धनगर समाज जाल्ला हेजो ही गजाल वेगळी पूण तेमी अनुसूचित जमाती भितर ते घोशीत पयलीं जाला 2003 पूण तांकां तो ते आयज खंय तरी एग्रेसिवली फुडें वता म्हणून आनी एकठांय येयल्या सगळे एसटी लिडर म्हणून तांकां खंय तरी फायदो जाला म्हणटा ते तुमचे भितर खंय तरी एग्रेशन कमी पडटा जावं सरकाराक तें एग्रेशन कमी दिसता म्हणून तुमी खंय फाटीं उरले पळय म्हाका दिसता एग्रेशन दाखोवनूच करपाचे अशातली गजाली जावच्यो पयलीं आमकां अशें आसपाक की आमची केस कितली जेन्यून आसा ती आमी जे आयज सगळ्यो आमच्यो क्वेरी फुलफील केल्या परत कित्याक रिपीट करता हांव हेच्या पयलीं आमकां फोर्स मारूंक मेळनासलें कित्याक खंय तरी स्क्रुटीनी चालू आसली आयज आमी कंप्लीट केल्ली आसा आनी इतली कंप्लीट केल्या आसतना आतां तरी कांय फाटीं दवरपाक कांय हेंच ना रिजनच ना पूण ही इलेक्शन इयर सो ताजो तुमी खंय तरी सरकाराचेर दबाव हाडटले कारण आमी पळयता एसटी जे सगळे लिडर्स आसा ते दबाव हाडटात पळय दबाव हाडपाची अशी परिस्थिती येवची न्हू अशें म्हणटा हांव आतां सुद्दां म्हाका आमची सभा आमची जातात आमची जेन्ना आमच्यो अनेक कोपरा बैठका जाला आज तालुक्याची मिटींग जातात थंय अक्षरशः भुरगीं जे आसात यंग जनरेशन आसात तांकां आमकां थांबोवपाक नाका जाता ते बी अशेंच म्हणटा की वेगळे भशेन तेंचो सूर आसता पूण हांवें तांकां आजून तेंची रिक्वेस्ट करीत आसा की गेली 23 वर्सां आमी पाशास काडला आनी 1 म्हयनो 2 म्हयने पाशास काडया आमी आजुनूय हें दवरून रावया तुमी सामकेंच हेजे भायर वचनाका कित्याक आमी खंय तरी आजुनूय आमचो मुद्दो आमी हें करता ते आमकां मेळपा जाय आनी तुमी आजून आमकां ना कोणी सपोर्ट करना अशें म्हणला न्हू पूण खंय तरी हें जावपा जाय खंय तरी भुरग्यांक हें आनी खंय तेजो हें जावपा ना भुरगीं सामकेंच आमकां फ्रस्ट्रेट जायसर तरी हें उरपा जायना अशें म्हाका म्हणून हांवें विनंती आनी ह्या दिसांनी हांवें तालुक्याच्या प्रत्येक वतीन सभेक हेच विनंती केल्या तालुक्याच्या वतीन विनंती केल्या की आज पर्यंत आमी सेंट्रल कमिटी आनी तालुका कमिटी मागीर आयज आख्ख्या तालुक्याच्या कमिटीच्या वतीन आमी रिक्वेस्ट करतात की तुमी खंय तरी आमकां न्याय दियात हेंच आमचें हें आसा The voice for Koy.